नमस्कार. आयज आमी आसा पाटो पणजे हांगासर सेंट्रल लायब्ररीच्या फाटी ज्या जाग्यार GSIDCन मँग्रोव बोर्ड वॉक म्हणून केल्लो. स्पेशली मँग्रोव कितके इम्पॉर्टन्स आमकां ते लोकांक कळपा खातीर 2018 तेंच्यांनी हो मँग्रोव तर तुमी पळोवपाक शकता. आयज आमी 2022 ह्या जाग्यार आसा आनी तुम्ही हांगासर माझ्या फाटी पळोवंक शकता. गव्हर्मेंटान जावं स्मार्ट सिटी खंयचे कॉर्पोरेशनान हें केल्लें आसा तेंच्यांनी आयज पर्यंत कसलेच मेंटेनन्स करूंक ना. लाकडां अक्षरशः ही हांगासर काळी पडलेली आसा. एक्चुली झाडां बीन हांगा सगळीं वाडलेली आसा. एक्चुली हांगासर हेंच्यांनी केल्लें कित्याक जाल्यार तेन्ना हेंच्यांनी केल्लें मँग्रोव्ज जे इम्पॉर्टन्स आसा ते लोकांक कळपाक. लोक हांगासर चलोन येताले पळयताले आनी त्या टायमाच्या डायरेक्टरान हे पासून सांगलेलें की आमी इतकोच न्हू जाल्यार आमी हे सगळे हांगासर मळ्यान जी मळ्याची फाटी जी एरिया आसा थंय सगळे वाटेन आमी हो वाडयतले. पूण आतां ह्या मँग्रोव्ज हेजी जर परिस्थिती पळोवंक गेली जाल्यार सामकी बिकट आसा. हांगासर 14 तरेच्यो स्पिसीस आसा आनी 14 तरेच्यो मँग्रोव्ज स्पिसीस आमच्या गोंयाक कितकी इम्पॉर्टंट आसा ते दाखोवपाक हेंच्यांनी हो बोर्ड वॉक केलो. तर हो मँग्रोव्ज बोर्ड वॉक जो स्मार्ट सिटी अंडर हांगासर तयार केल्लो 2018 तेजी परिस्थिती आतां जर तुमी पळोवंक गेली जाल्यार सामकी वायट आसा. लाकडांचो जो केल्लो आतां सगळ्या लाकडांक हांगासर होल पडलेले आसा. होल सोडूनच दिया, हांगासर बसतलो म्हणल्यार बसोंक भंय दिसता. हांगा तेंच्यांनी बाग घातल्या. सामके वायट कंडिशनान आसा. ब्युटिफूल मँग्रोव बोर्ड वॉक जो म्हटलो वयता तो देशांतलो दुसरो जाल्यार गोंयचो हो फर्स्ट प्रोजेक्ट आसलो जो हांगासर स्पेशल मँग्रोव स्टडीजां खातीर हाडलेलो. पूण आयच्या दिसा तर तुमी हांगासर पळोवंक वचत जाल्यार हेजी परिस्थिती तेंच्यांनी सामकी वाट लावन उडयल्या. आयज गरज आसली गव्हर्मेंटान जावं कोणें हो केल्लो स्मार्ट सिटी अंडर त्याने हांगासर लक्ष घालून ते सगळे सारके मेंटेन करपाक आयज गरज आसली. बट अशें दिसून येता की हांगासर फक्त ते लायटी चालू आसा बट जे लाकडांचे ते तयार केल्ले आसा ते टोटली वेस्ट म्हटलें जाता. आनी अक्षरशः आमी ज्या जाग्यार उबे आहा थंय थोडी कडेन होल पासून पडल्या. म्हटल्यार एक्चुली जे आमी मँग्रोव्ज जे म्हटलें वयता की थोडे स्पिशीसांक थोडे प्राण्यांक हे रावंक मेळटा. हे आतां हो जो लाकडाचो बोर्ड वॉक केला थंय येवन प्राणी आनी इन्सेक्ट रावतले येवन आनी मनशां हांगासर येवपाक फॉर्मेशन बोर्ड बारीक केल्ले तेंच्यांनी ते पासून मोडून पडल्या. पूण हेजेर कोणूच लक्ष दिना आनी हांगा हेंची ह्या पुलाची इतकी बिकट परिस्थिती जाल्या की हांगासर परत हाडून लावपाक पासून कोण ना. तुमी आमी ऑनलायन पळयल्ले त्या प्रमाणे हो बोर्ड वॉक ओवर 1100 स्क्वेअर मिटराचेर बसलेलो आसा. पूण हांगासर तेंचे कांयच मेंटेनन्स जायना. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार जे 14 डिफरंट मँग्रोव स्पिसीस आसा ते शिकपाक लागून हांगासर तेंच्यांनी दवरलेले. पूण हांगासर शिकपाचें सोडूनच दिया, हांगा येवपाचेच कोणाक नाका अशी परिस्थिती तेंच्यांनी. तर मँग्रोव बोर्ड वॉक हो आयज ह्या परिस्थितीन आसा. हो आमी हांगासर स्पेशल आमच्या कॉरस्पॉन्डंट कौशल पालेकरान म्हाज्या तकलेन हाडली की आमी वचून एकदां पळोवया थंय कितें कंडिशन आसा कित्याक त्या खातीर आमी हांगा पळोवपाक गेल्ले. जाल्यार हांगा तर तो सामकी वाट लागलेली आसा. आनी एक गजाल जाल्यार की दोनी सायडीनी ब्रीज आसा पूण ह्या वुडन बोर्ड वॉकाचेर दुर्लक्ष केल्लें आहा. हे सायडीन एक ब्रीज आसा, दुसरे सायडीन नवो ब्रीज जाता. त्या टायमा वयल्या डायरेक्टरान सांगलेलें की आमी जो फुडलो फूट ब्रीज आहा तो थंय पर्यंत हो बोर्ड वॉक व्हरतले. पूण थंय पर्यंत गेला जाल्यार म्हाका दिसना. आनी हेजेरूय विचार करपाची गरज आहा की हांगासर जितके लोक भुरग्यांक स्टुडंटांक शिकोवंक हाडपाचे आसले काय हांगासर कोणें आपल्याचो स्वताचो फायदो केला. आमी अपील करता की गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन जावं कोणाक कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा जेका हे मेंटेनन्स पडटा तेंच्यांनी बेगीच्या बेगीन हेजेर लक्ष घालून हांगा सगळे आसा ते रिपेर वर्क साथीन घेवचे सो दॅट स्टुडंट्स कम्युनिटी आसा हांगासर 14 तरेच्यो ज्यो स्पिसीस आसा ज्यो कोणूय शिकोवंक शकता ज्यो एनवायरमेंटाक इतक्यो इम्पॉर्टंट आसा त्यो हांगा तांकां शिकपाक मेळपाक शकतले. इतकेच हांव गव्हर्मेंट. आनी एक इम्पॉर्टंट गजाल म्हणटा ती ह्या मँग्रोव बोर्ड वॉकाची स्पेशल
हांगासर एक केन्ना तरी पेपरार हांवें रिपोर्ट पळयल्लो की हांगासर कपल्स येता आपल्याचीच मजा करून वयता. आयज पासून पळोवंक गेल्यार हांगा कोण सेक्युरिटी गार्ड ना, कोण आमी डायरेक्ट चलोन येयले, कोणें आमकां विचारूंक ना कांय ना, डायरेक्ट भितर चलोन येयले सुशेगाद. हांगा फाल्यां ही पॉसिबिलिटीज आहा की जे कोण घाटी येता, भायले येता, सोरो पिवंक येता, ते हांगासर येवन सगळी वाट लायता. आनी आमी पळयल्ले आसा थोडी कडेन बाटल्यो पडल्या, हें पडलें, आतां ते कोश्यो पडल्या, कोणें तांकां एलाव केलें की हांगासरलेच कोण येता आनी हांगासर बसता ते आमकां सांगूंक शकना. बट होय चिंतपाचो प्रश्न आहा की हांगासर कोण येता, आपल्याच्यो पार्ट्यो करता, कोण येतले, भायले येतले, हांगासर हें जातलें आनी मागीर गव्हर्मेंट मागीर जातकूच हांगासर काळजी घेतली हेजी अशी दिसता. हांगा पळोवंक वचत जाल्यार एकूय सेक्युरिटी गार्ड ना, कोणूय चलोन वचोन येता तो हांगासर येवंक शकता. फाल्यां इफ सपोज कोणूय येयले हांगासर, कोण पार्टी केली, कितें सोरो पियन झगडी जाली एकामेकांक, आतां मर्डर लॉ ऑर्डर तुमी पयलूच पळोवपाकूच शकता. पूण फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार मागीर म्हाका दिसता गव्हर्मेंट उठोन येतलो आनी हांगासर मेंटेनन्स वर्क घेतलो अशें आमकां दिसता. ना जाल्यार हांगासर कसलेच मेंटेनन्स वर्क कोणेंच हांगासर घेतलेलें ना आनी ह्या पुलाची परिस्थिती सामकी वायट जाल्ली आसा.